आत्म्यांचे नावी आमेन. बरवर्षाच्या किरणांचेर आदारलेली कुर्साची वाट. आता विषय जेजू आमचो बरवांचो. मोगाड बाबा भयणीनो, कुर्साची वाट सोपी न्हय. खूब कोश्ट आनी व्हडवडे हे वाटेर आसले, पूण जेजू आमच्या मोगा पासत आनी आमचे आपुरबाये पासत ही कुर्साची वाट चलता आनी आमच्या जिविताची वाट सोपी जावंक आनी आमच्या जिवितांत येतल्या कोश्टां आडकोडीक फुडो करूंक भरवसो दिता. जेजू बरोबर ही कुर्साची वाट चलतना दोरे कायस्तानांत जेजू आमकां भरवशाचें कीर्त दिता. ताचेर आमी नियाळटले. आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचे परिस्थितीर नदर मारुया आनी जेजू दिता तो भरवसो घेवन आमच्या जिविताची वाट चलूंक कृपा मागुया. आनी जी कोण तुमकां आतां दोगतायतात तांकां देव आपले निती पोरमोणे दोगतायतलो. आनी सोमी जेजू आपल्या बोलिश्ट देवदूता बरोबर स्वर्गार तावन येता तो दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां आतां कोश्ट दोग भोगतल्यांक तशेंच आमकांय देव इलाज दितलो. नियाळ. जेजूचो कसलोच गुन्यांव नासतना जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. व्हड ओनीत जेजू सवें घडटा, पूण जेजू ओगीपणी मानून घेता. कित्याक जेजू आपल्या बापायचे येवजणेचें कीण पळयता आनी आपलो बाप आपल्याक सांगात दितलो म्हूण बरवशान खुर्सार मरूंक तयार जाता. थोडे फावटी आमचो गुन्यांव नासतना आमकां कोश्ट दोग भोगचें पडटा. थोडे फावटी आमकां ह्या कोश्ट दोगां दिवपी आमचीच मोगाची, आपुरबायेची, वळखीची जावन आसतात. असल्या वेळार जिवीत खूब जड जाता. काळजां गाय पडटात, दोळे दुखांनी भरतात आनी काळजां मनाची शांती बिगडटा. कोश्ट दोग भोगतल्या असल्या बाबा भयणाक देव इलाज दिता. मागणे. मोगाला जेजू, आमचो गुन्यांव नासतना आमकां गुन्यांवकार करता तेन्ना आमकां कोश्ट दोग भोगचें पडटा तेन्ना तूंच आमकां इलाज फावो कर. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या कोरेजमाच्या काळार आसा. आयज हो तिसरो आयतार ह्या प्राजीत काळाचो. हो प्राजीत काळ देवानच आमकां फावो केला. तो ह्या प्राजीत काळांत आमी जेजू बराबर यात्रिकां जावंक. जेजू स्वर्गार तावन संवसाराक आयलो आनी आमची सोडवण करच्याक. आनी ह्या सोडवणेन जेजून आपणाकच बलिदान कशें कुर्सार भेटोवन आमकां पातकांतलें ताणें सोडयलां. आनी ह्या प्राजीत काळार जेजू आमकां आपयता. आमी ताचे भाशेन 40 दीस प्राजीत करूंक, मागणें करूंक, दंडवण करूंक आनी ह्या भाशेन आमच्या जिवितांत येवच्या ताळणेचेर जैत व्हरूंक. हें वरोस आमकां सगळ्यांक जावन आसा एक जुबलेवाचें वरोस. हे वर्सा पाप साहेब फ्रांसीस आमकां आपयता आमी बरवशाची यात्रिकां जावंक, पिलग्रिम्स ऑफ होप. जशें जेजू ह्या संवसारांत आपणाचो भावार्थ आनी बरवसो न्हय आपणाचेर पूण देवाचेर दवरून ताणें यात्रा केली आनी सोडवण केली आमची. तशेंच आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टांचेर जैत व्हरूंक आमी भावार्थाची आनी बरवशाची यात्रिकां जावंक जाय. आनी जेजू आमच्या बराबर आसा. हांव तुमच्या सांगाता सदांच काल आसतलो. ही ताणें दिल्लेली भासावणी आमी मनांत धरून. आयज आमी हांगा ड्रामापुरा पुर्वजांचो लोक हांगासर यात्रिकां जावन ह्या दोंगराचेर वेतालीं. थंयसर कुर्साची वाट करून आपणाकच जेजूच्या कश्टांत वांटेली करून आनी अशें ही कुर्साची वाट सोंपोवन ती आपणाच्या जिवितांत
जैत हाडटाली सोडवून हाडटाली तांचे भाशेन आमी यात्रा कंटिन्यू करुया आमच्या पुर्वजांनी केलें भक्तीपण फुडें व्हरुया ह्या भाशेन आमचो भावार्थ आमचो मोग आनी आमचो बोरवोसो जिवो दवरुया हो मोग हो भावार्थ आमी आमच्या पिळगेक आमच्या भुरग्यां बारा परंपरा फुडल्या पिळगेक दिवंक जाय जे ते 300 वर्सां जावन आमच्या लोकांनी केलें तें हाचे फुडें वचूं दी आनी आमी सदांच भावार्थाची बोरवोशाची मोगाची यात्रिकां जावंक जेजू आमच्या सांगात आसा हांव कुवारमारी जेजू बराबर आसले ती आमचे बरोबर आसा आनी सदांच आमी जेजूक आनी हांव कुवारमेचे सांगाता देवाचें राज ह्या संवसारांत हाडूंक आमी मागुया आनी तुमकां सगळ्यांक हांव बरी यात्रिकां जावन जिवंक आपोवण दिता देव बरें करूं.